आज गोंय घटक राज्य दीस, सगळ्या घटक राज्य दिसाची परबी. वायट दिसता की आज गोंय घटक राज्य दिसा मडगांवच्या रवींद्र भवनान गोंयकार सिनेमा जे मेकर्स आसात, फिल्म मेकर्स आसात, गोंयचे जे आर्टिस्ट आसात तांकां सोडून एका गोंय भायल्या नामनेच्या अशा एका फिल्म मेकराची फिल्म फेस्टिवल हांगा मडगांवच्या रवींद्र भवनाचो चेअरमॅन राजन तालकान हांगा आयोजीत केला. आता श्याम बेनेगल बाब हे व्हड फिल्म मेकर, तांचे बद्दल म्हाका आदर आसा. ते कांय वर्सां पयलीं जेन्ना गोंयांत आयिल्ले तेन्ना तांणी आज हांगा जे पयलो सिनेमा दाखोवपाचो आसा त्रिकाल, त्या सिनेमाची व्हीसीडी तांणी म्हाका स्वता आपल्या हातान तेन्ना भेट म्हणून दिल्ली. प्रश्न कितें आसा की गोंयकारांक सोडून आमचो मडगांवच्या रवींद्र भवनाचो फोकस हो आज नॉन गोवन आर्टिस्ट, नॉन गोवन सेलिब्रिटी हांचेर चड वता. आता मडगांव शारांत जल्मल्ले नामनेचे अशे फिल्म फेअर अवॉर्ड मेळिल्ले के वैकुंठ म्हणजे वैकुंठ कुंकळयेकर, एक नामनेचे सिनेमाटोग्राफर. तांचो जन्म 1925 ह्या वर्सा जालो आणि येता त्या ऑगस्ट म्हयन्यात तांची जन्मशताब्दी सोंपतली. के वैकुंठ बाबाची याद मडगांवच्या रवींद्र भवनाक तांच्या सेंटेनरी इयरातूय कित्याक जाली ना? ताजे नंतर दुसरे आसात ते पद्मभूषण मेळिल्ले फाकीवंत असे चित्रकार मडगांवचेच सुपुत्र लक्ष्मण पै उर्फ लक्ष्मण पै फोंडेकार हांची याद तांचे जन्मशताब्दी वर्स आता सुरू जाल्लें आसा. तांची याद आयच्या दिसा खातीर रवींद्र भवनाक कित्याक जाली ना? नामनेचे अशे वर्ल्ड फेमस कार्टुनिस्ट मारियो मिरांडा पद्मश्री तांकां मेळ्ळ्या. तांची जन्मशताब्दी सुरू जाल्ली आसा, तांचे हे सेंटेनरी इयर. तांची याद मडगांवच्या रवींद्र भवनाक आज कित्याक जाली ना? त्यानंतर प्रश्न येता तो गोंयान आमच्या फाकीवंत अशे संगीतकार जावन गेले, जांणी फिल्म हाका बसून ताजे एक ऑब्सेशन आसा की तो फिल्मा कडेन चड ऑब्सेस्ड आसा. एंथनी गॉन्साल्वीस बाब आसा, दत्ताराम वाडकर आसा, क्रिस पेरी आसा, अशे कितल्याशाच गोंयकारांनी, एन दत्ता आसा, फिल्म इंडस्ट्री खातीर इमेन्स कंट्रिब्युशन केला. ह्या गोंयकाराची याद दुर्दैवान राजेंद्र तालकाक जायना. आमच्या कडेन जे लिस्ट आसा तातूंत भितर कितल्याशाच गोंयकारांक आज मेरेन नॅशनल अवॉर्ड मेळिल्लो आसा फिल्मा खातीर. पलतडचो मनीस लक्ष्मीकांत शेडगांवकार, जाचे फिल्म टोरंटो इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलां पासून स्क्रीन जाले, आज लक्ष्मीकांत शेडगांवकाराक मडगांवच्या रवींद्र भवनात कितले फाटी आपयलो. के सेरा सेरा हाकाय नॅशनल अवॉर्ड मेळ्ळो. तांच्या डायरेक्टराक, तांच्या कास्टाक हांगा रवींद्र भवनान कार्यक्रम आयोजीत करून कितले फाटी आपयले. नाचुया कुंपासार, आमोरी, काजरो अशे अनेक गोंयकारांनी आज नॅशनल अवॉर्ड्स मेळयल्यात, नॅशनल लेवलाचेर बरे परफॉर्मन्स केला. हांचे डायरेक्टरांचे, हांचे प्रोड्युसरांचे, हांचे सिनेमाटोग्राफरांचे हांगा वर्कशॉप्स किंवा कार्यावळी रवींद्र भवन कित्याक आयोजीत करना? तर हांगा दुसरो एक प्रश्न येता. आयच्या ह्या कार्यक्रमाक पयलीं म्हणजे श्याम बेनेगल बाब एक कर्नाटकांतले सुपुत्र बरे हे, पूण तांच्या नांवान आज गोंय घटक राज्य दिसा हो फिल्म फेस्टिवल आयोजीत करता. दुसरे ताणें सांगलें की ह्या फिल्म फेस्टिवलाक आपणे एका निना गुप्ता हांगा आपयल्ली पूण ती येना आनी तांचे जाग्यार आतां एक फिल्म एक म्युझिक डायरेक्टर आनी एक क्लासिकल सिंगर ही दोग जाणां येवपाची आसा फाल्यां. आतां हांकां आपयता आसतना एक म्हाका योगायोग कळना आनी एक फिल्म एक्ट्रेस आसा. ह्या तिगांचो हांगा कितले फाटी रिपीटेड कार्यावळी जाल्यो आनी ह्या तिगांचो आनी हाजो म्हणजे हाजी फिल्मां जावं, हाजी संस्था जावं, हाजो पर्सनल हें जावं, हाजे कडेन प्रत्येक फाटी रिपीटेड एक असोसिएशन दिश्टी पडटा. हाजे वेल्यान हें सिद्ध जाता की यू आर नॉट इंटरेस्टेड इन गिवींग प्लॅटफॉर्म टू गोंयकार जे म्हान आसूं वा ल्हान आसूं. तुजो फोकस हो सेल्फ सेंट्रीक आसा. तुजो पर्सनल अजेंडा, तुजे तकलेंतले जे कितें फुडलें हें आसा, तुजें पर्सनल हें मुखार व्हरपा खातीर त्या लोकांक तूं हांगा हाडून रवींद्र भवनाच्या सुस्तार हांगा तांचे कडेन PR डेव्हलप करता. हांव आज भौमानादीक ज्ञानपीठकार
दामोदर बाब मावजो हांगा येवपाचे आसा. त्याच बरोबर हे रवींद्र भवन हे सालसेत तालुक्यांतले. ह्या सालसेत तालुक्यांत जे आमदार आसात त्या आमदारां कडेन हांव मागता की तुमी आतां ओगी रावनाकात. हो जो गोंयकाराचेर अन्याय हांगा जाता, हांगा म्युझिकल क्लासीस ना, हांगा डान्स क्लास ट्रेनिंग ना, हांगा एक्टिंग ट्रेनिंग ना, आनी हांगा चल्ला ते फक्त हे म्हणजे प्रायोरिटीज हांच्यो मिसप्लेस प्रायोरिटीज जावन आसा. तेन्ना हांव ज्ञानपीठकार दामोदर बाब मावजो तशेंच ह्या आमदारां कडेन सालसेतींतले मागता की तुमी आतां हाजेर तोंड उगडपाची गरज आसा. कलाकाराचेर जो हो अन्याय जाता, गोंयकाराक सायडीन दवरून भायल्यांची हांगा जी एक हे जाल्या ती हांगा बंद जावपाक जाय. गोंयचे कलाकार, गोंयचे भुरगे हांकां गोंयच्या कलेच्या हाजेर रवींद्र भवनान प्लॅटफॉर्म दिवप ही तांची जापसालदारकी आसा आनी हाजे खातीर आमचो लढो हो चालूच उरतलो.